आयज आर ओ ऑफिसान आयिल्ले की तुमकां जे व्हेकल परमीट जे जाय आसले ते टायमार इश्यू करूना म्हणून. सो कितें उलोवप जालें भितर? पळय आतां आमी आरूक मेळपाक येयल्ले. कारण कितें आसा की आमी व्हेकल परमिशनाक घातलेले. आतां तिसवाडी तालुक्याचे आमचे 3 व्हेकल्स जे आसा ती सेंट लॉरन्स मतदारसंघ, सांताक्रूज मतदारसंघ आनी चिखल मतदारसंघ हांगा तिनूय आमचे कॅन्डिडेट आसा आनी आमचे व्हेकल परमिशन जे घातलेले ते कितें जालें आतां आमी ते विचारपाक येयल्ले की कित्याक एक्झॅक्ट कितें जालें. कित्याक आयज अशें जालां की बीजेपीचे जे यंत्रणा आसा ती विरोधी पक्ष जे आसा तेंच्या अगेन्स्ट वावुरता. आमकां तरी दिसून येता कित्याक इतलो डिले हरशी जायना. कित्याक हांव कंटिन्युअसली फॉलोअप करता गेले ते 3 दीस एक विथीन 24 hours एज पर कोड ऑफ कंडक्ट आमकां परमिशन ग्रांट करपाक जाय आसलें. कित्याक आमी सगळे जे आसा ते एप्लिकेशन जी आसा ती आरूक केल्ली. पण आमकां अजून पर्यंत ते जावंक ना. आयज आमी सकाळच्यान फॉलोअप करता. आतां सकाळी हांवें परत फॉलोअप केले. पुलिसांक फोन मारलो, ट्रॅफिकाक फोन मारलो, तेन्ना पासून तेंचें जावंक ना. सो तेका लागून आमी मुद्दम आरूक मेळपाक गेले की आमकां थोडे पुलीस सकाळी म्हणून आमकां अजून पर्यंत पावूंक ना. मागीर आमी ट्रॅफिकाक म्हणून ट्रॅफिकाक जेन्ना हांवें सांगलें की आमकां आतां हें करता आमी फुडें धाडटले. डेप्युटी कलेक्टर म्हणून लागले तेंचे कडल्यान आमकां रिपोर्ट येवंक ना. सो आयज अशें जालां की आमी हें फॉलोअप करून करचें पडटा. जे की बाकीचे जे हें आसा तालुकाज आसा थंयच्यान ऑलरेडी तांकां परमिशन दिलां. आमचेच पार्टीचे कितलेशे बाकीचे तालुका जे आसा थंय परमिशन ग्रांट केल्ली आसा, सगळ्यांक ग्रांट केल्ली आसा. पण हांगा जो तिसवाडीचो हें आसा तो तिसवाडीन तें कित्याक जाता. आयज अशें तरी आमकां दिसता की खंय ना खंय आमचेर जो हें प्रमोशन जातलें जावं आमची पब्लिसिटी जातली ती स्टॉप करपाक लागून आमकां टोटल म्हणल्यार बॉयकॉट आनी डिले टॅक्टीक्स प्लॅन केल्ल्यो आसा आनी हो बीजेपी सरकार निर्लज जाल्लो आसा. ह्या बीजेपीची जी यंत्रणा आसा ही आमच्या जे विरोधी पक्ष आसा आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स आयज आमचे कॅन्डिडेट आसा आनी फूल फ्लेज आमची कॅनवसिंग चालू आसा. तितून हे आमकां डिले करपाचो प्रयत्न करता. आमकां ह्या आरो येवन आयज परत चॅक करचें पडलें. आमकां डेप्युटी कलेक्टराक हेजे कडेन तेजे कडेन. पूण आमचो टायम वेस्ट जाता. आयज खरें म्हटल्यार आमी डोर टू डोर जावन मिटिंग्स करपाचे आसले. पूण आयज आमकां कांयच करूंक मेळना. आमकां लोकांक मेळपाक मेळना. आनी 2-3 दीस जाले आमी कंटिन्युअसली विचारता कितें जालां कितें जालां कितें जालां. सो इतले लायटली घेता हांव न्हू कित्याक लागून ते. सो डेप्युटी कलेक्टराचे थ्रू आमकां बिग्यान येवपाक जाय आसलें ते अजून पर्यंत येवना. आतां ते सांगता आमकां की आमी परत तांकां हें करतले आनी कशें भशेन आमकां परमिशन दितले. आतां केन्ना दितले तेंय आमकां खबर ना. कित्याक फुडले 2 दीस आमकां मेळटले. 2 दीस समज मेळले पासून 2च दीस आमकां भोंवडोवपाक मेळटलें. आयज परमिशन गावलें जालें. सो हें जें आसा जो व्हेकल विथ सावंड परमिशन जें आसा तें आमकां टायमली दिवपाची गरज आसली. पण हो बीजेपी सरकार परत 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 असली आपणाची नाटकां खेळटा आनी ही परमिशन डिले करता. आनी तुमी पळयता की गोंयभरान आयज बाकीचे सगळे पक्षाचे जावं बीजेपीचे हे चालूच आसा. मिटिंग्यो जावं आनी सगळे चालूच आसा. तांकां कशी परमिशन मेळटा. तांकां एवरी परमिशन ऑन टायम मेळटा आनी आमकांच ती परमिशन टायमार कित्याक मेळना. आयज बीजेपी हो जो आसा तो पक्ष भिरायल्लो आसा. कित्याक आयज गोंयकारांनी आपले दोळे उगडी गेल्ले आसा. आयज गोंयभरान रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे जितले कॅन्डिडेट घातलेले आसा ते लोकांक दिसलेले आसा की हे जिखोंक शकता म्हणून. सो हे खंय ना खंय डिले करपाक लागून हो बीजेपी प्रयत्न करता. आनी हेंचेर जो एडमिनिस्ट्रेशन आसा एडमिनिस्ट्रेशन तुमी पयला आसतलो हरशी म्हणून कॉलेप्स जाल्लोच आसा. पण एडमिनिस्ट्रेटीव जी फंक्शनलिटी आसा ही फंक्शनलिटी डिले करपाक लागून आयज हेंचेर प्रेशर घालता. हे डिपार्टमेंट जो कोणूय डिपार्टमेंटाचे आसा तेंचेर प्रेशर घालता आनी हे डिले टॅक्टीक आयज सद्याक चलिल्ली आसा. आमचो अजय तुमकां फुडलो जो एक्झॅक्ट कसो प्रोसिजर कितें आसा तो तुमकां सांगतलो. कित्याक तो कंटिन्युअसली पार्टी लेवलाचेर तो फॉलोअप करता. तो पार्टी लेवलाचेर ताका कितलो हे इश्यूज फेस करचे पडले हे तुमकां तो सांगतलो. आयज आमी म्हाका डोर टू डोर करपाचें आसलें आमचेर पण ते आयज स्टॉप करून म्हाका हांगा येवचो पडलो. म्हणल्यार एक आदेश म्हाजो वेस्ट जालो. सो हांव मागता हेज्या कडेन की ताणें सांगचें. होय, जेन्ना आमची इलेक्शन डिक्लेअर जावन ऑल पार्टी मिटींग जाल्ले तेन्ना आमी हो मुद्दो मांडलो की जे सगळे परमिशन्स आहा फॉर मिटिंग्स नाल्यार व्हेकल्स आनी कितें कॅनवॅसिंग करता ते विदीन 24 hours दिवपाक जाय आनी सिंगल विंडो क्लियरन्स दिवपाक जाय. म्हणजे आरो जो आसा रिस्पेक्ट टू कॉन्स्टिट्युन्सी तेणीच दिवपाक जाय. म्हणून आमी सगळ्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फक्त व्हेकल भोंवतली इतलीच विथ सावंड हेच परमिशन घातलेले. मिटिंग्स घालूंक ना आमी आनी कांयच घालूंक ना आनी प्रोसेशनूय घालूंक ना. व्हेकल भोंवतली म्हणून इतलेच सावंड घातलेले. बाकीच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन फॉर बार्देस, फोंडा, सालसेत हे आमकां विदीन 24 hours गावल्यार सिंगल विंडो क्लियरन्स खंयच तापोवंक ना. हांगा तिसवाडीन कितें जालें आमी जेन्ना परमिशनाक घातले आरो आमकां डेप्युटी कलेक्टर आपोवंक लागलो तुमी आमच्या ऑफिसान या पयशे भरा आनी सेपरेट फॉर्म भरा. पुलीस काल फोन मारपाक लागले ह्यो कोण एजंट कॅन्डिडेट आहा तो न्ही पुलीस स्टेटमेंट दिवपाक
करपाक रायट आसा सावंडाचे म्हाका ना सावंडाचे लागता ते SDMाक लागता सो SDMान वचून तुम्ही फॉर्म भरूंक जाय SDM म्हणटा पयशे भरपाक जाय मागीर तुमकां ते पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाची NOC लागता न्हू खबर आसा तुमकां 3,000 पयशे भरचे बट तेवूय लागूंक शकता पण परत ते फॉर्म घेवन पोल्युशन वचपाक जाय पोल्युशन वचून मागीर परत ट्रॅफिकान वचप सो अशे हे तिसवाडीन तालुका जाल्ले आसा हे BJP आपले फूल ॲडमिनिस्ट्रेशन आपली यंत्रणा यूज करता ते बाकीचेर आमकां इमिजिएटली मेळयले आहा बाकीचेर आमकां इमिजिएटली आमची SOP दिल्ली आसा जी SOP जी इलेक्शन कमिशनान दिल्ली आसा त्याच प्रमाणे एक फॉर्म आसा ते फॉर्म आमी आरोप सबमीट केला आमी वचून थंयसर इलेक्शन डेप्युटी कलेक्टर वचपाचें ना आनी एका लागून विदेशाचो आर्ग्युमेंट जालो ते स्टाफां कडेन की स्टाफ परत फॉर्म फोन करता बाबा तुमी यो कॅन्डिडेटूच जाय म्हणटा नाजाल्यार एजंटूच जाय म्हणटा पुलिसूय म्हणटा स्टेटमेंट दी म्हणटा आतां प्रॉब्लम कितें जाला आसा आमी ऑलरेडी कालच्यान ती आमची गाडी चालू जावपाक जाय आसली आमी ते 2 दीस पयलीं एप्लाय केल्ले 48 hours बिफोर सो आमकां कालच्यान काल चालू जावंक जाय आसली ती कालचो दीस गेलो आयचोय दीस गेलो आनी एक नेवर रूल काडला तुमकां खबर आसा कॅम्पेनींग टायम कमी आहा ऑलरेडी मिनिमम 9 दीस दिल्लो आतां कॅम्पेन जी आहा ती कमेन्समेंट ऑफ पोल आहा पोल थंयसर स्टॉप जावपाक जाता बिफोर 48 hours कमेन्समेंट ऑफ पोल म्हणजे 20 तारीख सकाळी 8 कॅम्पेन पोलिंग जाता सो 18 तारीख 8 कॅम्पेन स्टॉप जावपाक जाय पयलीं कितें इवनिंग स्टॉप जाताली 5 भितर तो आतां एक दीस तोवूय आमचो गेलो सो 2 दिसान आमी केन्ना कॅनवासींग करतले कितें करतले आनी इतलो भिरान हे सांताक्रूज सांत लॉरेन्स आनी चिंबल सिटाक BJP कित्याक लागला हितून कळटा की आमचो आवाज जो आसा जो व्हेहिकलान जे आमचे सिंबल पावतले नाजाल्यार आमचो जो कॅन्डिडेटीचे बॅनर्स पावतले डिस्प्ले जातले आनी आमची मेसेज आहा ते ऑडियन आमची व्हेरी स्ट्रॉंगफूल मेसेज आसा की जे अनाउन्समेंट 2-3 मिनटाची आमची मेसेज आहे ती मेसेज पावपाक जायना म्हणून हे षडयंत्र BJPन केल्ले आसा अशें आमकां तरी दिसता तुमकां कितें दिसता फक्त तिसवाडीनूच तांकां भंय आसा म्हणून अशें करता म्हणटा काय कारण तुमी म्हणटा बाकी कडेन तुमकां परमिशन टायमार मेळ्ळी फक्त तिसवाडीन सो कितें म्हणपाक सोदता तुमी की तिसवाडीनूच तांकां भंय दिसता तुमचो काय कशें कितें तशें ना बाकी प्रोसिजर कितें आहा इट डिपेंड्स ऑन डेप्युटी कलेक्टर्स जो आसा पळय तो एकूच रूल लागपाक जाय जो SOP आहा ती फॉर एग्जाम्पल वो सेम सिमिलर इश्यू आमकां डारबोंड रोड आनी ते सायडीक तो म्हणपाक 3,000 भरा आनी तुमी परमिशन घ्या ते आमी 3,000 भरले मग परमिशन अजून मेळोंक ना हे 2 तालुक्यान आमकां प्रॉब्लेम जाल्ले SOP आहा ती सगळ्यांक सेमूच आसा इश्यू बेज आहा तो मे बी डेप्युटी कलेक्टर कोणी प्रेशरायज केला हे स्पेसिफीक हे जो डेप्युटी कलेक्टर तिसवाडीचो ताका कोणी प्रेशरायज केला पोलीस स्टेशनाक कोणी प्रेशरायज केला ते आमकां खबर ना आमकां तरी दिसता की BJPन तांकां प्रेशरायज केला सांताक्रूज सीटाक लागून जालें दिसता सांताक्रूज सीटान अशें आयकोंक येयला की तुमचें मातशें थिंगा बरें चल्लां म्हणून कॅम्पेनींग ताका लागून डेफिनेटली कशें आसा आयज आमची सिटां जी आसा ती पावरफूल आसा आनी बरे कॅन्डिडेट आमी दिल्ले आसा लोकांचो प्रतिसादूय आमकां खूब बरो आसा आमी जेन्ना डोर टू डोर करता हे डोर टू डोर कॅम्पेनींगाक आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो आसा आनी हे आयज दिसून येता आनी तेकाच लागून हे स्टॉप करपाक हे डिले टॅक्टीक आयज हांव हांगा आसा म्हणल्यार एक आदेश म्हाजो गेलो हांव डोर टू डोर एक गांव कंप्लीट करतलो लागलो आयज भोंवन सो ही जे हें आसा तो कसो डिले करपाचो हो BJP सारको खबर आसा आनी तांकां ते आयज तुमी पळयता 5-5 मिटींग घेता आमच्या मतदारसंघात मागीर सगळ्याक मिटींग घेतली तांकां सगळी परमिशन ऑन टायम मेळ्ळा आमकां कित्याक मेळना परमिशन ऑन टायम आमी 3 दीस जाले आतां परमिशनाक विचारता हांव कंटिन्युअसली फोन कॉल मारता डेप्युटी कलेक्टराक मारता पुलिसांक मारता ट्रॅफिकाक मारता सगळ्यांक फोन मारता आरोप फोन मारता अरे चल्ला कितें म्हटल्यार आमी फक्त फोन मारून आमी फॉलोअप करपाचें आमदारांनी आयज फॉलोअप करपाचें अरे तुमकां सगळी हें सगळें यंत्रणा बसयल्ली आसा जेन्ना कोड ऑफ कंडक्टाचे हितून जे आमकां परमिशन ऑन टायम मेळपाक जाय हे टायम मेळना हितून क्लियर कट कळटा की हो जो एडमिनिस्ट्रेशन आसा हो BJP कंट्रोल करता आनी एडमिनिस्ट्रेशनाक कसो डिले करपाचो ही टॅक्टीक जी आसा ही BJP कडेन आसा आनी ही फोटींगपणाचें राजकारण म्हटल्यार तांकां कितें आसा आमचे लिडर जे आसा तांकां ब्लॉक करपाक जाय हांवें आमचे जे एजंट आसा इलेक्शन एजंटाक धाडले आमी वचो पडलो की परमिशन ग्रांट करिना पावतलो लोकां पर्यंत कशें पावतले सो हें जें आसा आमकां ब्लॉक करून दुसऱ्यांक प्रमोट करून तांकां खंय ना खंय तांकां सपोर्ट करपाक जाय आनी कशाय भशेन आरजीचे कॅन्डिडेट जे आसा ते ओडोवपाक जाय मात हांव परत एकदां गोंयकारांक मागता की तुमी सगळ्यांनी चिंतचें हें सद्याक BJPचें राजकारण चल्लां पळय एडमिनिस्ट्रेशन कशें कंट्रोलान दवरप आनी मागीर कशें कॉलेज करता आयज गोंयभरांत पळया तुमी कसले इन्सिडंट चालू आसा ते हे यंत्रणा ही सारकी ना म्हणून हे इन्सिडंट चालू आसा अरे आमी शिकोवचें पडटा आमी सांगचें पडटा सगळ्यांक की हें कशें करपाचें परमिशन कशें ग्रांट करपाचें हें बाकी कडेन सगळ्यांक जाता सो अशें न्हू आमी हांगा तिसवाडीनूच इतलो डिले कित्याक परत आमी फोन मारताले आयज कित्याक लागून इतलो डिले हें म्हाका दिसता ह्या सरकाराक आमी धडो शिकोवपाक गोंयकारांक धाडूंक जाय आनी येता त्या 20 तारखेक सगळे एका धडो शिकयतले विरेश इलेक्शनाचो एक कॉन्डक्ट आसता प्रोटोकॉल आसता तुका दिसता हितून डिविएशन जाला नॉट एज पर द कंडक्ट जाला हिंगा
डेफिनेटली नॉट एज पर द कंडक्ट कित्याक पळय कशें आसा दुसऱ्या सायडीन आमी जेन्ना दुसरे हितून आमी परमिशन दाखयल्ली फोंडा जो आरो आसा तेंची परमिशन जाल्ली तेंच्यानी कशें क्लियर केलें तें आमचेच कित्याक हें जालां हांवें तें एक्झाम्पल म्हणून दिलें एक्झाम्पल दिवन धाडलें बट कितें जाता जाणा आमी आमचो जो टायम आसा तो वेस्ट जाता आतां हो टायम सारको क्रुशल आसा हे कॅम्पेन करपाचो टायम आसा मिटिंगेक वचपाचो टायम आसा जावं आमकां डोर टू डोर भोंवपाचो टायम आसा आयज आमी हांगा आरो फुड्यान नाचपाक शकना आयज लोकां फुड्यान वचपाक जाय लोकांक कन्विन्स करपाक जाय की आमकां मतां मारात कित्याक मतां मारात हांगा समज आमी नाचपाक लागले परमिशनाक लागून नाल्यार आमचो टायम वेस्ट आयज आमदाराक हांगा येवचो पडटा हांव एकूच आमदार आसा आयज म्हाका गोंयभरांत प्रचार करचो पडटा आमचे मतदारसंघ आसा म्हाजे 2 मतदारसंघ म्हाका लागता ते दोनूय मतदारसंघात प्रचार करचो पडटा सो हे डिले टॅक्टिक्स जी आसा ह्या बीजेपी आयज हें करता आनी कोर्ट म्हटल्यार इलेक्शन कमिशन जे स्टेट इलेक्शन कमिशन आसा तेंच्यान क्लियर डायरेक्शन दिवपाक जाय न्हू की विथइन 24 आवर्स हें मेळपाकूच जाय म्हणून आमी कित्याक नाचपाक जाय आमी हें करपाक जाय नॉर्मल जे परमिशन घेता त्या बद्दल नॉर्मल खंय परमिशन घेता पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिवपाक लायता बट कितें आसा हे टायमली कित्याक डिले जाता हें समज तेंकां सांगपाचें आसलें जाल्यार तेंच्यान क्लियर पयलूच सांगूंक जाय न्हू हांगा ऑफिसान सांगूंक जाय की अशें आसा ते 8 दिसाचेर आमी जेन्ना परमिशन घातलें तेन्ना 3 दीस आमचो क्लियर वेस्ट जालें आतां हे फुडले हे 3 दीस म्हटल्यार आयचोय दीस वेस्ट जालो चवथो दीस फुडले 2 दीस मेळटा जाल्यार ते पळोवंक जाय आमकां दुसऱ्या पार्ट्यान मेवले व्हेकल आतां म्हाका खबर ना कितले पार्टी स्टार्ट केला थिंगा हें करपाक. थोड्यांनी ऑलरेडी स्टार्ट केल्लें आसा बाकीच्या कितले जाणांक मेळ्ळो ते आमकां खबर ना पूण थोड्यांनी स्टार्ट केल्लें आसा तुमच्या तेच कॉन्स्टिट्युएन्सीन जे मेळना तितून जाला हय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मेळोन तितून जाल्लें आसा सांताक्रूज सांग हय सांताक्रूज आनी आमचे सेंट लॉरेन्स आमी आयज सकाळचे चालू जाला सो बाकीच्यांक समज मेळटा जाल्यार आमकां कित्याक मेळना कित्याक आयज तांकां दिसता की रेव्होल्युशनरी गोवन स्ट्रॉंग आसा तांकां कशें चॉप करपाचें आनी ते सायडीच्यान वोटींग फोटाफुटीचें राजकारण म्हणटा पळय हें तें फुटाफुटीचें राजकारण की आमचें जें आसा म्हटल्यार हेंचें कांयच ना हें सगळें आसा सुशेगाद अशें दाखोवपाक सोदता ओके थँक्यू